हिचो हें म्हाका ते पिक्चरा वयल्या उलोवपा जाय. हें म्हाका पावसा राफ सिंहा मेळ्ळें आमगे बाणाल ताज बिची कळे. आनी हें हांव कालेक्ट कोता आसतना एक गेस्ट बेंगलोरचो ताज्या रावता तो, तेणें हें पिक्चर चोयलें. तो हिंदू आसलोलो. तो म्हाका म्हणूंक लागलो हें पिक्चर म्हाका दी. हांवें म्हळें ना. तुगे पयशे कितू तें सांग म्हणूंक लागलो. हांवें म्हळें ना, हें सँडलवुडाचें पिक्चर. हांवें म्हळें आमी कॅथलीक, हिंदू, मुस्लीम हे गांवांक गोंये एकठांय आहात, मोगान आसात. हें पिक्चर वयलें आनी हांवें मुगे प्रॉपर्टी लायलें. प्रॉपर्टी मुगेलो एक गेस्ट बायल येयली, ती हिंगाची पणजेची, ती एक टॉप आर्टिस्ट ते, आनी ती वयल्या कॅथलीक. ते बायलेन हें पिक्चर चोयलें आनी ती म्हणूंक लागली पहले बाब हे 10 हिंदूले इम्पॉर्टन्स गॉड म्हाका दी हें पिक्चर. आपूण तुका जाय तसो पिक्चर ड्रॉ करून दिता. मुगे पिक्चरा रेट 30,000, 50,000, 1 लाख, 2 लाख हितू मारगेलोले आपणागेली पिक्चर होपताय. पूण आपूण तुका हें पिक्चर आपण्यान दी, आपूण तुका फ्री पिक्चर काडून दिता. हांवें तेरोपुसानूय ते मुळे मॅडम ना, हें हांव म्हाका दोता कित्याक हो म्हाका देवान धैर्यान तुलो गिफ्ट दिला. आतां हांव ही मॅसेज कित्याक सांगून कोता आनी मुको आतां तुका हें पिक्चर कित्याक आहा, कित्याक आमगेले क्रिस्तांव लोक, हिंदू लोक, मुस्लीम लोक सगळे युनायटेड आहाय. जायत जावं म्हणटाले म्हाका ते भुरगे तेजे तूं कित्याक उलयनाका, म्हाका ते मनशा इम्पॉर्टन्स दिवपा नाका, म्हाका तेजे उलयलोले नाका. हें तेणें केलें तें सारकें वायट. आमी मुगे गोंय सायबा हांव मानता कित्याक तो मेला ते दीस हांव जालां. आमचे नुस्त्याचे बोटीचेर हरिभाव सगळे गोंय सायबाचें पिक्चर घान नुस्त्या माताय आनीक आमकां तो वाटायता. तो आमचो सेंट, तो आमचो एवरीथींग आनी आय बिलीव हीम लॉट. ही मॅसेज हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक दितां. प्लीज आमचे स्पेशली बायलो आनी चेडवां वयताय थिंगा तेमी प्रोटेस्ट केलां, मोगान केलां, गळबोळ केला ना. आपणागे गोवान दादल्यां आनी चेड्यां होळया मोळया म्हूण केलां ना. तेका लागून तांकां हांव दिनवासतां. तेच परी आमचे यूथ घरांचे बुल फायट लावर्स तेंकोळे वॉट्सॅपाचे ग्रूप आसोता. ते एक मॅसेज घान 5-6 हजार लोक एकठांय कोताय. तेंच्यान जाय जाल्यार पुलीस स्टेशनाक एक मॅसेजीचे 4-5 हजार लोक एकठांय करून जातालो. तेमी हें आमगेलें पिसफूल केलें. देवान तेमच्या मोनान गायलें. केस्तांव करूंक गेलो नाय, वयत थिंग आमी पिसफूल केलां. ताका हांव वालोर दितां. आमगेले रेडकारां, बुल फायट लावरां बरे भाशेन आमी हें पिसफूल आमगेली हें केलें प्रोटेस्ट. आमी बी कोलवा गेल्ले कॅन्डल लावन. हांव मारगांवूय बी गेल्लो पूण आमी मायकाचेर बी उलयलें नाय कित्याक हे मनशान आमगे गोंय सायबा नांव पिडी केलें तेजे म्हाका नांवूय काडूं नाका आनी म्हाका तेका तेजे कितें उलयलोलें नाका. ही मॅसेज हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक स्पेशल दिवपाक कोता. तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमी सकाळीचे 9 सावन राती 3 दुखून पुलीस स्टेशनान रावलीं. तो लोक निंदलोय बी. आनी तेच परी आमचे हिंदू भाव जायते. हांवें एक धाकटो व्हिडिओ चोयला फोंडाचो. तो हिंदू भाव म्हणटा तो म्हाका दिसता एक पाट पॉलिटिशनाक बसलोलो. तो कितें म्हणटा आपल्या लोकांक वोट मारूं मानाका, आय एम नॉट केअर म्हणटा. आमी हिंदू मुस्लीम एक आहाय म्हणटा. आनी तो तेय म्हणटा आपूण आमगे कॅथलीक इस्कलांक शिकिला बरें देख. हेसोले आमकां हिंदू भाव 99% सपोर्ट केल्लो आहा. ताका हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तेचेर बेसांव आनी भलायक दिची ताका. थँक्यू सर. आयज आमी बेनावलीम बिचाचेर आसा आनी हांव पेले बाबाक स्पेशली मेळपाक येयल्लो. म्हाज्या नजरेन हांव पेले बाबाक एक मॅसेंजर ऑफ गॉड म्हणटा. तेच्या तोंडानसून जी उतरां जी भायर सरतात न्हू, सदांच गोंयच्या हितान भायर सरता, गोंयच्या बरेपणा खातीर भायर सरता, गोंयच्या लोकांच्या मोगा खातीर भायर सरता. आमी पेलेक सदांच पळयलां की तेचे कडेन हेट्रेड स्पीच केन्नाच नासता. कितें एक बरी मॅसेज दिता गोंयकारांक. आनी पयर सुद्दां जेन्ना हो इन्सिडंट जालो, सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर टिका जाली की तेचो DNA चॅक करपाचो म्हणून, त्या टायमाचेर हें सगळें जें सिट्युएशन जें गोंयांत जालें न्हू तें थंड करपाचें पेले बाबान बऱ्यांतलें बरें काम केलें.
कितें अशें आमचे बरेंतले बरे एक्टिविस्ट आहा जे गोंयांत फक्त शांतता करपाक भोंवताले कितें. आयज हांव पेले बाबाक स्पेशली थँक्यू म्हणपाक येयल्लो की तूं आयज फिशरमॅन भावां खातीर सुद्दां बरें काम करता कितें. आनी आयज जे सिट्युएशन आहा त्या सिट्युएशनान सुद्दां तेजें बरें योगदान आसा. आमी पळयलें पॉलिटिशियन येयले खरे पूण पॉलिटिशियनांनी लोकांक घरा वच म्हणून कोणी सांगूंक ना कितें. सो हांव त्या पॉलिटिशियनांक सांगपाक सोदता एक म्हाजी मॅसेज की जेन्ना तुमी खंयच्या प्रोटेस्टाक येता न्हू आनी जेन्ना लोक सारको फ्युरियस जाल्लो आसता त्या टायमार एकूच काम करात, तांकां थंड करपाचें. आमकां झगडी किल्लेस करून आमचे गोंयची वाट लावपाची ना. आयज गोंय हिंदूनूय घडयला, मुस्लिमानूय घडयला, क्रिस्तांवांनीय घडयला, सगळ्यांचो हातभार आसा म्हणून हें गोंय जाला. सो आयज आमी बारीक बारीक इन्सिडंट्सांचेर कितें सेंटिमेंट्स दुखले, सगळ्यांचे दुखले कितें, पूण कोणी दुखयल्या न्हू तेचेर डिपेंड आहा न्हू. जे मनशान हेच्या पयलीं सुद्दां टिका केल्लेली कळ्ळें तुका. सो आयज काळाची गरज आसा आमी युनायटेडली सगळ्यांनी कितें पिसफुली हेचेर सोल्युशन काडपाक जाय. आयज आमचे खुबशे एक्टिविस्ट भाव गोंयान वावर करतात आनी कसलो वावर करतात, गोंय वाचोवपाचो वावर करतात, आमचे जमिनी वाचोवपाचो वावर करतात. कोण कोळशे खातीर झगडटा, कोण डबल ट्रॅकिंगा खातीर झगडटा, कोण पर्यावरण वाचोवंक झगडटा, कोण दोंगरां खातीर झगडटा, कोण शेतां रानां खातीर झगडटा कितें. अशे खुबशे एक्टिविस्ट आहा स्पेशली स्वप्नेश शेल्लेकर, क्लावड आल्वारीस हे जे झगडटात, रामा काणकोणकर कितें हे जे झगडटात न्हू हे आमचे गोंय वाचोवपाक झगडटात. कित्याक आयज मायग्रंट बिल्डर लॉबी जी आहा ती आमचे गोंय कॅप्चर करपाक उठले. हे मायग्रंट बिल्डर जे येतात ते येवन बोर्ड मारतात वी आर हियर टू कॉन्कर गोवा म्हणून. आमी जावंक दिवचे ना. आमी जो मेरेन जिते आसा तो मेरेन झगडीय जावंक दिवचे ना कितें आनी गोंय कॉन्करूय जावंक दिवचे ना. खंयच्याय लेवलार वयतले आमी कितें पूण पिसफुली वयतले कळ्ळें तुका. आमकां झगडी झुजां किल्लेच नाका. आनी आयज जेन्ना एक्टिविस्ट भायर सरला कितें पयर TCPचेर प्रोटेस्ट जालो त्या प्रोटेस्टाक आमी सगळे जाण गेले थंयसर आनी डिमांड केलो 49 लाख स्क्वेअर मिटरचो जागो जेणे कोणी कन्वर्ट केला ताका एक्सटेंशन दिला ताका कामा वयलो काडपाचो म्हणून. तेन्नाच्यान हे सगळें स्टार्ट जालें. सो जाणा एका गोंयकारान जाणून घेवपाची गरज आसा की हे जेन्ना कम्युनल वायलन्स जे करपाक सोदता ते कित्याक करपाक सोदता, हेतून कोणाक बेनिफीट आहा, आउटकम कितें हेचें कांयच ना, झिरो आउटकम झिरो कितें. सो आमी विचार करपाक जाय की हे जे राजकारणी आहा न्हू सगळे हँड इन ग्लावज हेंकां आमी सुशेगाद रावलेले नाका. आयज जमिनींचे जे ब्रोकर आहात न्हू ते हे राजकारण्यांनी काबार केला कितें आनी आयज आमचे दोंगर काबार करपाक उठले. भुतानी आहलो मनीस भायरसून येता आनी आमच्या गोंयकारां कडेन दादागिरी करता कितें. चोपडे आमी पळयता मांद्रे की कशे दोंगर पुकरपाचें काम चालू आसा. सो हें सगळें धापून दवरपाक हे सरकारान भरलेले जे राजकारणी आहा ते गोंय काबार करपाक उठलेले आसा. ओके. सो हांव सगळे गोंयकारां कडेन मागता कितें बेश्टे फ्युरियस जावं नाका, बरें पिसफुली आमी गोंयान पीस आनी हार्मोनीन रावलेले आहा आनी हेच्या फुडें आमी रावतले आनी आमच्या भुरग्यांक आमी हीच मॅसेज दिवपाक जाय. हे सगळें अशें करून आमकां कांय मेळपाक ना. आमी पीस लवींग पीपल, वी आर अ टुरिजम स्टेट आनी आमच्या टुरिजम स्टेटान जे ट्युरिस्ट येता ते आमी पीस लवींग पीपल आमच्या लोकांक खातीर येता. पर्यावरणूय पळोवंक येता आनी आमच्या लोकांक खातीर आमचो लोकूय उरोंक जावो आनी पर्यावरणूय उरोंक जाय जालें गोंय उरतलें. देव बरें करूं.